नमस्कार येवकार, तुम्ही पळयता न्यूज डेली आणि हांव दिनेश नायक. आयज आयतार तारीख 26. आयज बांदोड्या गांवची ग्रामसभा आशिल्ली आणि ह्या ग्रामसभेक गुरुदास नायक हाणें मोठ्या प्रमाणात लोकांक आव्हान केल्ले की जेका कोणाक ही आयआयटी प्रोजेक्ट जो आसा हो कटमगाळ दादाच्या वाठारांत येता हेका ओपोज आसा तांच्यांनी येवन आपलो ओपोज दाखोवचो म्हणून. आयज ग्रामसभेक मोठ्या प्रमाणात लोक जमले, शेकड्यांनी म्हणटा तशे लोक आशिल्ले. म्हाका दिसता पयलेच फावट बांदोडेचे पंचायतीन ग्रामसभेक अशा पद्धतीचो लोक जमला. म्हणणे आसात लोकांक जर नाका जाल्यार कोणाकूच नाका, त्या मागीर कोणूय केलो व्हडलो यो. आयज ज्या प्रोजेक्टाक येवकार दिल्लो तो त्या मतदारसंघाचो आमदार सुदीनबाब ढवळीकर तथा वीज मंत्री हाणें ह्या आयआयटी प्रोजेक्टाक जो आसा हो येवकार दिल्लो आणि आयज खंय तरी त्या बांदोड्या गांवची ग्रामसभा जाली आणि ह्या ग्रामसभेक मोठ्या प्रमाणात त्या प्रोजेक्टाक विरोध जालो. ही एकवट जी जमलेली एकवट कितें सांगता तर गांवचो लोक जर एक आसत जाल्यार केदोय व्हडलो प्रोजेक्ट येवं ताका ओपोज करपाची कापासतात ग्रामस्थ दवरता आणि त्या प्रोजेक्टाक जो आसा थंयच्यान धांवडोन घालता. अशी आयआयटी जायते कडेन येयली, जायते कडेन तिका ओपोज जालो, जायते कडल्यान ती आयआयटी लोकांच्या ओपोजा खातीर हेवटेन तेवटेन भोंवत आसा. फायनली ती सुदीनबाब ढवळीकर हाणें तिका फोंड्यान येवकार दिलो कटमगाळीन, मागीर तिका विरोध जालो, फाटल्या दिसांनी गाराणें जालें आणि आयज ज्या आमदाराची थंय पंचायत बॉडी आसा त्या पंचायत बॉडीन सुद्दां सगळ्यांनी सांगलेलें आसा, पंचायत मेंबरांनी सरपंचान, की लोक जर विरोध करता आसत जाल्यार आमी लोकां वांगडा आसात म्हणून. आणि एका मतान जो आसा हो थंय जी आयआयटी प्रोजेक्ट जो आसा ह्या आयआयटी प्रोजेक्टाक मोठ्या प्रमाणात ओपोज जालो आणि मोठ्या प्रमाणात लोकांनी सांगलें की थंय आयआयटी प्रोजेक्ट हो जावचो ना. ह्या जावचो ना म्हटल्यार तेका तेंको दिला पुराय पंचायतीन, पुराय ग्रामस्थांनी दिल्लो आसा. सो म्हणजेच खंय तरी ह्या आयआयटी प्रोजेक्टाक आपली वाट दुसरे कडेन काडची पडटली. दुसरो विशय येयलो तो म्हटल्यारूच थंय जायत्यो बिल्डिंग्स जाल्ल्यो आसात. हॉटेल मॅनेजमेंट आसूं जावं आनी वेगळ्यो बिल्डिंग्स जाल्ल्यो आसात. त्या बिल्डिंगाचे डॉक्युमेंटेशन अजून मेरेन पंचायती कडेन ना, पंचायतीच्या एरियेन येवन. म्हणजेच खंय तरी हो कारभार जो आसा हो पंचायतीक लिपोवन सगळो जाता. म्हणजेच असो प्रश्न जाता आणि असो प्रश्न थंय निर्माण जालो की फाल्यां सकाळी ते आयआयटी प्रोजेक्ट येतलो आणि पंचायतीक थंय कळचें बसून ना, तेन्ना आमी कितें करपाचें. ह्योय जायत्यो गजाली येयल्यो, हेजेरूय डिस्कशन जालें. परत तशेंच आनी एक ठराव घेतलो तो म्हटल्यार थंयचे बोरींग जर कोण मारपाक सोदता आसत जाल्यार तेका बोरींग मारपा खातीर तेका परमिशन दिवचें न्हय. आयज आमी हांगाच तर थांबता, कारण आयज जे आसा हे बांदोडे गांवचे जावन पुराय जो बांदोड्या गांव आसा, पुराय मडकय मतदारसंघ आसा, जावं पुराय आमचे गोंय म्हणपाक शकता, जेचे भावना कटमगाळ दादाचेर जायत्यो आसात. आणि कटमगाळ दादा जो आसा हो मोठ्या प्रमाणात लोकांचेर आशिर्वाद दवरून आसा. त्या प्रोजेक्टाक तेज्या स्थळान जो प्रोजेक्ट येता आयआयटी प्रोजेक्ट हेका ओपोज जाल्लो आसा. पळय आतां फुडें कितें घडटा तें आनी कशें जाता तें. पळयत रावात न्यूज डेली खातीर हांव दिनेश नायक.